zamso somin Eku zamso bahar Eku zamso bauti Eklo zamso diupa Povitat mea vorvi Shanti shapan pasan Sogli ekut samsha Amka hon harlian Dekun amin gaikau Eklo samso somin Ekut samso bavar Ekut samso bauti Eklo samso diuba बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी आमीन आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे असो मोगाच्या बाबा बुडीनो फाटल्या आयतारा दीस आमी देव आपोवण्याचो आयतार मनयला जाल्यार आयज आमी कितें भाशेन लौकीक मुणयारपणा खातीर भेटिल्लो आयतार मनयता ले अपॉस्टोलेट संडे फाटल्या आयतारा दीस कितें भाशेन आमी यादनिकी आनी मोडपाशी जिविताचेर आमी नियाळ केला आयज कितें भाशेन आमी आमच्या लौकीक आपोवण्याचेर आमी नियाळ करतले आमचे बावतिजमाच्या दिसा वरवीं आमचे बावतिजमा वरवीं आमी जेजूचे गुदाड कुडीचे आमी सांदे जाल्या पवित्र सभेचे आमी वांगडी जाल्या जेजूच्या त्रिपेट कामांतले आमी भागीदार जाल्या जीजस वॉज अ प्रॉफट प्रिस्ट एंड किंग आनी ह्या त्रिपेट कामान आमी भागीदारां हे आमचें लौकीक आपोवणें आमी ओळखून घेवन ताचें व्हडतेपण आमी ओळखून आमची पवित्र सभेंत आमी अदीक जिवाळ पवित्र सभेचे वांगडी कशें आमी चलूंक देवान आमकां दिल्ल्या देण्या वरवीं आमी समाज न्हवसरूंक हो संवसार अदीक आनी अदीक सेंक्टिफाय करूंक पवित्र करूंक हे आमचे लौकीक आपोवणें आमी ओळखून ते आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां सण एकल्याक तेच देवाची कृपा आयच्या दिसांत मागून घेवया आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्वविदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासो घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पिता देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमीन Mój mande fac un sorgia nishanti dachaista sansari sarvesvara deva sorgi charaya
सोफोद्वेदा देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांता महिमा देवा स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता सोम्या देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या हुस्म्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन. प्रार्थया सर पदवीदार देवा आमच्या बापा तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय आमा पातक्यांक सदां कणवळायेन वागय आनी तुज्या पासावण्यांक सगल्या काळजान ओतरेकून सुर्गीचें सूख आमी जोडिशें कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या ससनांक आमेन. एजिक्याल प्रोवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप सोर्वेस्पोर अशें सांगता तुमी म्हणटात सोर्वेस्पोर कोत्ता तें सारकें ना इस्रायलाच्या गोराण्या आयक हांव कोत्ता तें सारकें ना न्हय वो तुमीच कोत्तात तें सारकें न्हय म्हणचें बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातोक करता देखून मरता तेन्ना ताणें वायट केलें देखून ताचेर मरण येता पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी सुमूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो सगलीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो ताचेर मरण येवचें ना देवाचें उतोरें देवाचे वरकार तुमचो जबाब जातलो तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा वतून म्हणया तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा तुजे मार्ग म्हाका दाखय तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर म्हाका तुजी जाणवाय शिकय तूं म्हजो देव तूंच म्हजो तारो जबाब तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान धरून म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका वगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर जबाब
तुझी काकूट विसरू नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो, वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब: तुझी काकूट विसरू नाका सर्वेस्परा. बागीवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यांत आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखलता जाल्यार, आनी ओपुरबाय आनी कोणबाळाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार, एकचितान, एकाच मोगान, एकाच जिवाची आनी एकाच मोनाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पोक्षाचें मोन धरूं नाकात, सुखी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे वोन व्हडती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावन दी. तो देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें देवाची गोद आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वन ओदीक तो खालतो जालो, मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगळ्यांक जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची. आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगडचें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सोमयार. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सोर्शी येवन म्हणलें, पुता, वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोळ्यान आयज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना, वचो ना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सोर्शें बसून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परतीपाडून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोन वसूलदार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात.
कित्याक जो हांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका सत मानूंक ना, पूण दोन वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सत मानलो. तें पळोवन तरी ताका सत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पाप साहेब पियो दावो जेन्ना तो बिस्म साहेब जालो, बिस्म साहेबाची माकणी ताका मेळ्ळी. ही ऑर्डिनेशन सेरेमनी सोंपल्या उपरांतूय तो आपले जाणटे आवय सोरशें गेलो. ही ताची आवय ताच्या ऑर्डिनेशन सेरेमनीक हाजीर आसली आनी ताणें खंय माय सोरशें वचून, आवय सोरशें वचून आपल्याक ही बिसपणाची मोदी ताच्या बोटाक घातलेली ती तिका दाखयली आनी म्हणलें, आवय तूं कुशाल न्हय, आयज तुजो पूत बिस्म जाला देखून ही पळय आसा म्हजे बिस्पपणाची मुदी. आनी आमी जाणा जेन्ना एकलो बिस्म साहेब जाता ताका माकणी मेळटा, ताची मुदयेची सगळी उमोग येतात. म्हणटच जेन्ना पियो दावो हो बिस्म जालो, आपल्या आवय सोरशें वचून आपल्या आवयन हे मुदयेचो उमोग घेवंक तो गेलो तेन्ना ताच्या आवयन खंय ताका अशें म्हणलें, आपल्या खंय काजराची मुदी तिच्या बोटाक आसली ती दाखयली आनी म्हणलें, पयलो तूं हे मुदयेचो उमोग घे, मागीर हांव तुज्या मुदयेचो उमोग घेता. जरी तर ही काजराची मुदी हांवें घालूंक नासली जाल्यार ही बिस्पणाची मुदी तुका मेळची नासली. बाबा भयणीनो, फाटल्या आयतारा दीस आमी देव आपोवण्याचो आयतार मनयला आनी केले भाशेन त्या दिसा पाद्रीपणाक आनी मोठभाशे जिविताक ह्या आपोवण्याचेर आमचें लक्ष घातलां. जाल्यार आयज आमी केले भाशेन लौकीक मुणयारपणाचो आयतार मनयता, ले अपॉस्टलेट संडे. आनी खरेंच आमचें म्हणूं येता पाद्रीपणाच्या आनी मोठभाशी आपोवणे आदीं लौकिकाचें आपोवणें देव निर्मिता. तशे परी ती आवय म्हणटाली, ही काजराची मुदी तर हांवें घालूंक नासली जाल्यार तुका तुज्या बिस्पणाची मुदी मेळची नासली. बा भयणीनो, लौकीक म्हणल्यार कोण? लौकीक भाव भयणां कोण? आमी सगळीं लौकीक भावां भयणां. वी ऑल ले फेथफूल. आमच्या बावतिजमाच्या दिसा एके भाशेन आमी बावतिजमाचो साक्रामेंत घेवन आमी जाल्या देवाची भुरगीं, आमी जाल्या पवित्र सभेची वांगडी, आमी जाल्या जेजूचे गुदाड कुडीचे सांदे. वी हॅव बिकम मेंबर्स ऑफ द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आनी केले भाशेन जेजूच्या मिसावाचे आमी वांटेली. जेजूचे मिसाव 3 भागांनी आमी पळयता. जीजस वॉज अ प्रॉफट, ही वॉज अ प्रिस्ट, ही वॉज अ किंग. जेजू याज्ञीक, प्रवादी आनी राय. आनी त्रिपेट कामान आमी सगळीं भागीदारां जावन आसा. म्हण बाबडीनो, सगळीं आमी लौकीक भाव भयणां, सगळे आमकां पवित्र सभेच्या जिवितांत आपोवणें आसा, वावर आसा, मिसाव आसा. आनी तेच परी समाजांतूय आमकां जबाबदारी आसा. लौकीक आपोवण्या विशीं पवित्र सभेचे दाखले आमकां उगडास कोत्ता की हो आख्खो संवसार जावन आसा देवाच्या राज्याचो वाठार. द होल वर्ल्ड, द होल ह्युमन कायंड इज द अरिना ऑफ गॉड्स किंगडम. म्हण सगल्यांक आमकां वावर आसा, जबाबदारी आसा. देवाचें राज
ह्या संवसारान ह्या समाजान आमी बांदून हाडूंक. बाबडीनो आयज लौकीक बाबणां वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी जिन्सा बासाचो वावर करता. इन डिफरंट fields of life, lay faithful are working, whether it is political, environmental, economic, educational fields, जायत्या वाठारांनी जायत्या क्षेत्रांनी आमची बाबणां वावर करतात. आनी आमचें कार्य म्हणल्यार आमी त्या कोमिरा भाशेन आमी समाज नव सरूंक, जे भाशेन कोमीर पिठान घालून पीठ फुगता ताका नवसरणी मेळटा, ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय, आमचो वावर जावंक जाय समाज नवसरूंक. पूण पयलीं सुवातेर आमी नवसरलेलीं मनशां आमी जावंक जाय, आमी नवसरलेलीं भावां भयणां आमी जावंक जाय. आनी भाशेन बाबडीनो हो संवसार आमी सॅंक्टिफाय टू वर्क फॉर द सॅंक्टिफिकेशन ऑफ द वर्ल्ड आमी वावरूंक जाय. तो संवसार पवित्र करूंक भाग्यवंत करूंक आमी वावरूंक जाय. आनी एक उत्तरां जाल्यार आमी पयले सुवातेर भाग्यवंत जावंक जाय. वी ऑल कॉल्ड टू होलिनस. एवरी वन इज कॉल्ड टू होलिनस, वेदर एज ले फेथफूल, एज प्रीस्ट, एज बिशप्स, एज पोप, सगल्यांक आमकां पवित्र जावंक हें सामान्य आपोवणें आसा. बाबडीनो आयच्या वाचपांनी आमी आयकलां कोण भाशेन देव आमकां ते भाशेन आपयता आमचें जिवीत नवसरूंक आनी ताच्या मोळ्यांत वावर करूंक. आमी आतांशी वर्तमानान त्या वपारीन जेजू सांगता कितें भाशेन वपार मुखेल यादनिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजू सांगता. एका बापायक दोग पूत आसात. पयल्या पुताक बापूय म्हणटा, चल पुता म्हज्या मोळ्यांत आयज वावर करूंक वच. पूत म्हणटा, ना वचना. पूण उपरांत आपलें मन बदलता आनी वेता. दुसऱ्या पुताक सांगता, चल पुता म्हज्या मोळ्यान वावर करूंक वच. तो म्हणटा, वेता सायबा, पूण वचना. आनी शेकी जेजू तांकां विचार घालता, कोणें बापाची खुशी केली, पयल्या पुतान वा दुसऱ्या पुतान? आनी ते म्हणटात, पयल्या पुतान. जर तो पयलो तो वचूंक तयार नासलो, पूण आपलें मन बदलता आनी बापायची खुशी कोत्ता, बापाच्या मोड्यान वावर करूंक वेता. दुसरो पूत वेता म्हणटा पूण वचना. हेच भाशेन बाबडीनो ह्या जुदेवांचें उदी करून ह्या लोकांच्या फुडाऱ्यांचें जिवीत असलें जावन आसलें. जेजू तांकां कितें भाशेन उगडास कोत्ता. बागेन जिवन बावतीस ताणें जिवीत बदलणेचें स्नान परगट केलें, पूण ताचें तुमी मानून घेवंक ना. तुमी तुमचें जिवीत बदलूंक ना. पूण कोणें बदललें? पातक्यांनी बदललें, दोन वसुलदारांनी बदललें, नायकिणींनी बदललें. ती पयलीं तुमच्या आदीं वेतात सर्गीच्या राजान. तुमी तुमचें जिवीत बदलूंक ना. भाशेन जेजू तांकां शीण कोत्ता. तुमकां सोयेक मेळ्ळलो तुमचें जिवीत बदलूंक, म्हूण तुमी अजून पासून तुमचें जिवीत नवसरूंक ना. आनी गरजेचें बाबडीनो, जशें करून आयच्या सोबीत पयर दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलो फिलिपकारांक बरयले चिटीन काय बरीं उतरां, काय बरी शिकवण तातूंत आमकां मेळटा. एक भाशेन जेजू क्रिस्ताचेर तो नदर मारूंक आमकां आपयता. जेजू क्रिस्त देवाचो सैमाचो जावनूय इगोत ताणें आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आमचे सारको जावन बापाची कुशेक राजी जावन कुर्सार मरो पर्यंत तो खालतो जालो. देखून देवान ताका उंच उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. तुमचें मन जेजू क्रिस्ताचें मना सारकें जावन दी. लेट युअर मायंड बी दॅट ऑफ द मायंड ऑफ क्रायस्ट. तुमी एक चिताचीं जायात, एका मनाचीं जायात, एका जिवाचीं जायात. तुमचे मदें सुखी बळय आसची न्हय, असली कांय बरी शिकवण भाग्यवन पावलो दिता. कितें भाशेन जेजू कडसून शिकूंक आमकां आपयता. तो बाबडीनो, आमी क्रिस्ताचीं फाटलावदारां, आमी जेजूचे कुदाड कुडीचे सांदे, जाल्यार आमचें जिवीत जावंक जाय जेजू क्रिस्ता सारकें, ल्हानविकायेचें, मोगाचें, सेवे चाकरेचें, एक चिताचें, एका मनाचें, न्हय बोडायचें पूण ल्हानविकायेचें. असलें जिवीत बाबडीनो आमी जिवन आमी जावं येता कोमीर ह्या समाजान, ह्या संवसारान हो समाज नवसरूंक, ह्या समाजान बदलो पाडूंक, देवाचें राज ह्या समाजान आमी बांदून हाडूंक. बाबडीनो, आयज आमी तो नदर मारली जाल्यार आमच्या समाजान जायतीं आमचीं क्रिस्ती भाव भयणां वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी जायतो बरो वावर करतात.
जावं नर्सी कशे, जावं दोतोर कशे, जावं हेल्थ वर्कर्स कशीं, जावं पुलीस कशीं, जावं शिक्षणीक मळार, जावं हॉस्पिटलांनी वेगवेगळ्या सुवातांचेर आमची क्रिस्ती भाव भयणां, लौकीक भाव भयणां जायतो बरो वावर कोत्तात आनी क्रिस्ती मुल्यां आपल्या जिवितांत जियोंक ती वावुरतात, प्रमाणीकपणान ती चलतात आनी हे वरवीं देवाचें राज बांदूंक विस्तारूंक आपलें योगदान, आपलें कॉन्ट्रिब्युशन ती कोत्तात. तर आमच्या जिवितान आमी आमचें आपोवणेचें व्हडतेपण आमी ओळखून घेवया. हें आपोवणें खरेपणी आमी विस्वाशीपणान जबाबदारेन आमी जियोया. हो संवसार देवाच्या राजाचो वाठार म्हूण आमी ओळखून हें देवाचें राज, देवाच्या राजाची मुल्यां ह्या संवसारान आमी शिंपडावया आनी हो संवसार आमी दिसान दीस पवित्र जावन आमीच पयले सुवातेर पवित्रतायेन वाडूंक आनी हो संवसार पवित्र करूंक, सॅंक्टिफाय करूंक आमकां सण एकल्याक देवाची कृपा आयच्या दिसान मागून घेवया. सगळीं आतां उबी रावन बरोबर आमच्या कवाडदाची उसान्नी करुया. सतमंत देवाक, सर्वविदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंक जालो, स्वर्गार सोडलो, सर्वविदाराक देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. हे वेळार पवित्र सभेच्यो आनी आमच्यो एक एकल्याच्यो गरजो खालतीकायेन देवा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी, ओदी करून आमच्या यादनिकांनी आनी मोठवाशांनी लौकीक भावां भयणांचें खेरीत आपोवणें वळखून घेव म्हूण आनी तें जियोंक तांकां उर्बा आनी तेंको दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. संवसाराचो कारभार चलयतल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी तांचे उद्देशी देवाचें राज समाजान बांदून यो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. आमच्या पवित्र दिसा थावन आमकां मेळ्ळां तें खेरीत आपोवणें वळखून घेवन आमी मनशांची काळ जमोना खांतोवपाचो वावर आनी संवसार नवो करपाचें कार्य मोगान आनी जबाबदारीन करूंक आमकां उर्बेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. आळसाय आनी बेसारमाय करिनासतना आमच्या कातोलीक बाबाडताची ओदीक आनी ओदीक आमी वळख घेवंक वावरूं म्हूण आनी थीर जाल्लो आमचो बाबार्थ आमचे दिसपट्टे जिविताचे चालीन आमी परगट करूं म्हूण बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. Jezusia navan bapa, je mag nekotał Tuga. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरस हो एक नवो रोग प्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उसांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिड्यान आसा आनी कोश्टवता आनी जायतो लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय
निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीच पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख पावो जाल्यार प्रमूण बापा लागीं मागुया. Jezusia navan Bapa, Emamleko dał Tuka. Jezusia navan Bapa, Emamleko dał Tuka. बो पवित्र आनी काकलूस सारा बापा, तुज्या पुता वरवीं आमकां तुज्या देवीक जिवितान वांटो दिवन थारोणाचे वाटेर आमकां तूं चलयताय. तुजीच खुशी जाल्यार आनी आमच्या बऱ्याक जाल्यार तुजे मुखार आमी दवरल्यात त्यो आमच्यो गरजो आमकां कोणवडायेन फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Wyjdziecie dia sofy, amci calza do vota, sukani duk soram gele, Jesu tu kapitoita, sukani duk soram gele, Jesu tu kapitoita. Utkačate meavori, amka tuja gerokta, kursa cer tuje bori, Jesu munsha tarona, kursa cer tuje bori, Jesu munsha tarona. मोशा बाबा बुडीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता दसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोणवड्या देवा आमी तुका वोगतांव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी पावती जोर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदारा आनी सासणांच्या देवा स्वरूपकाळी आनी स्वरूपताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजू तुवें मोन्नांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट बगूंक आमी बोरवाशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. Povit, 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 Dorbarazzo sorvespor tu, povit, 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 Dorbarazzo sorvespor tu, sorgani sosar bona, tu siat svoj bofan. Un sorgi, tu casoi soi, salves por acena vieta, pieta ta casoi. Un sorgi, tu casoi soi.
परतून सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता सावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच कोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso good porgotuya Somia Jesu ami ondo kata Ani eka shiltle pieta Title papi tu oi bovan yeso Amin tu moron porgota Bapa Jezusia monnanso ani पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराचे पृथ्वीचे विसरलेचे पवित्र बेचो ग्रास्कर आणि फ्रांसीस आमच्या बायडून बापा फिलिप तरी आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्ग बराबर गार्दिती मान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी भावांची काकूट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मारल्या समजतांक तुजें पळजळीत मुखार पडून फावो कर आमा समजतांची दया करूं मागता आमकां मरे देवाची माई सांगाती तुजे पती भाग्योन तुजे भाग्योन दवरता सरकारीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासण्या सुखांत आमकां वांटो दी त्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tia Jesu vorbi, Tia Jesu sagata, Tia Jesu tai, Povitratmece kona, Sarvodvedar Bapa, Sarvandonani Voivotuka, Sasnacha Sasna. Amen. आख्खे मुनीस कूड जावन आसा देवाचे राजाचे वाठार आमचे क्रिस्ती आपोवणी आमी ओळखून हेंच देवाचें राज सगळे वेळार आनी सगळे सुवातीर आमी तें विस्तारूं जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान
सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमयाची क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेव घेता ती आमचेर सुट्टी आनी खास दिना जावं पूण तुजे काकृतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दी. हो जेजू आमचो सोलवंडार जो आमकां आपल्या मोड्यांत वावरूंक पाठयता दिसती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशे रितीन जेजूचें मरण समोरमून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळो हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पद तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडूं कर. देवा मंदिरांतली आतां कुशाक आसा देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. Ektańcie nami, łamtym gedlaungo soro. Eka stara nam siadewa, kusialka indin vaskajlo. Deva mondirantli ata kusialka san, Deva shantin by sorun garaveta. Alleluia, Alleluia, Alleluia.